Questa ci sono proprio che è il pesce. आमचो बाप सोंसणीक जावन आसा. जितले बरोबर आमी चुकता सोंसणीकाय तो आमकां रावता. आमी जिवीत बदलले खरंच वेगळ्या त्या बाबा भशेन आमी आसा. वेदिकन वेदीक मोगाळ दयाळ सोंसणीक पासियेंसाची मनशां आमी आसा. ह्या दिसान आमकां कृपा हो मागुया. आनी पवित्र दिन फावती बरी मांडून घेवचे खातीर देवाकार आमी पातकी म्हणून घेवया. जायते फावटी फुडें आमी सोंसणीक जावन आमचे पासियेंस पिड्ड्यार जाता. आनी पासियेंस पिड्ड्यार जावन फुडें आमी वायट उतरां पळयतात. दुसऱ्याक फुडें आमी मारला फुगयला. रियाने समान पापाचे दुर्धर भोवसले मागून चोखली बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोदतल्या आनी तुमकां भावयलो म्हजो हृदयान सांगता. मनान चिंतून दुराक चल वायट दोळे सोड. हांवें जायती प्रार्थना केल्या. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हडलो अपराध. आनी बसलो पयलीं सदांच सोगल्या देवता आनी भोगता आनी तुमकां भावयलो म्हजे खातीर आमच्या स्त्रस्त्राक लागीं गणतीक कराक उपरांत मागता. सोन पवित्र देव आमची आपली करून आमची पातकां वचून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक हो Filiponi yang bisa langsung
मोबायला बसून मागूया. सदांच देवाची येवजण ताणें मानून घेवन आनी देव दिता ती भुरगीं ताणें स्विकारून थीतपणी तांचे बसून मागुया. मागुया जिवा वयल्यान प्रश्नांक अंदाज सापडल्यार जी पिडीत आसा तांचो त्रास तांचे बसून मागुया. कांय बाबड्यांनी बसून मागून चल्ला. थोड्यांक नोकरी ना जाल्यार थोड्यांक ऑपरेशन आसा. हेय बाबड्यांचो अंदाज करून तांचे बसून मागुया. अवधी करून जी आवय बेस आसा त्या आवय बसून खरीदपणी त्या मिसांक मागुया. आनी एवढा तुम्ही जे पावूंक सोदताय एवढा तुजी गरज बापाक दिलो. प्रार्थना. कोण बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दया दिसता. तुजे कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक पळोवन वावरतान बोरवशान आनी मोगान तांकां उपेग कर. आनी तुज्यो आत्मा सदांच पाडो तांकां धीर आनी सादूर करून दवर. आमच्या सगळ्या म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेदाराच पोचवयता सासणाच्या वास आसता. आमेन. जाणबाईच्या पुस्तका वयलें वाचन. सगळ्या वस्तूचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना. तुवें उनीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्या देवाक तुवें हिशोब दिवची गरज ना. तुजे नितीच्या मुळार आसा घोटाय. तूं सर्वां सोबताचेर रायपण चलयताय तें तुका सर्वांतान तुलो व्हडलो करता. तुजें सर पदवेदारपण मानून तूं तुजें बळ दाखयताय. तूं ओळखून घेताय ताची उर्मताय. तूं ताचे तोंडां मारताय. पूण तुका इतलें बळ आसून तूं दुलोबायेन न्हीद करताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खुशी आसल्यार पुरो. जायतें करूंक तुका पदवी आसा. अशें करूंक प्रमाणीक मनीस पेल्याताय कसो मनशाळो जावचो. हांवें तुका तुजे गरजेक शिकयलाय आनी पातळ केल्यार पाखताची खूण तुका दिताय म्हूण तुज्या भुरग्यांक तूं भरवंसो दिताय. देवाचें उतर देवाचें गुणकार. आमचो सभाव तूं सायबा दुलोप आनी कळवाळो. परतून एकदां म्हणया तूं सायबा दुलोप आनी कळवाळो. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान तूं पावताय. म्हज्या मागण्याक कान दी सायबा. उलो म्हजे विनोतीचो आयकून तूं गे सर्वेस्परा. सभाव तूं सायबा दुलोप आनी कळवाळो. तुका नमान करच्या सायबा. सगळीं राष्ट्रां इतलीं आतां तुज्या नांवाक भोवमान दितलीं. कित्याक तूं तोर सर्वेस्परा. तुज्यो पुण्य अजापांच्यो. तुजे बरोबर आनी देव ना. सभाव तूं सायबा दुलोप आनी कळवाळो. सायबा तूं देव काकुतीचो. रोखडोच आमचेर जोडूंक येयना. मायेक मोगान विस्वास तुज्या काळजान म्हाका पळय. कोर चुरचुरे तुज्या बळान उगट कोर म्हाका. चापोणीच्या पुताक निवार. सभाव तूं सायबा दुलोप आनी कळवाळो. Bagiwon Pawon Romkaran Urile Chiti Bele Batsok Bawa Pedido Atmo Amsio Oskotaicha Adara Geta
तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नोकरो देखून उतरांनी उंचारून जायनात तसले उस्कार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोद करता. काळजा तपासून वळखता तो देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो. कित्याक देवाचे कुशे प्रमाणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनंती करता. देवाचे उतरे देवाचे उदकार. उद्गार Sois pura, sois hoy. Sois pura, sois hoy. Sois pura, sois hoy. Sois pura, sois hoy. बापा स्वर्गार पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासता. कित्याक सर्गीच्या राज्याचे गूढ तुवें ल्हानाक उक्ते केले. Sois pura, sois hoy. Sois pura, sois hoy. Sois pura, sois hoy. Sois pura, sois hoy. सर्वेस्पूर्ण तुमचे सोहळ्याचो तुमचे सगळेच माध्यमाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शब्द महिमा तुका सोया. जेजून अनेक लोकांकडे आपल्या शेतांत बरे बी उमलल्या एका मनशा बरी स्वर्गीचे राज. सगळी निंदनी आसतना ताजो दुस्मान आयलो आनी गोवामध्ये नेर उठून गेलो. शेत वाडो पणसां येतच नेरूय दिसती पडलो. बळगऱ्याच्या ओरड्यांनी ताजे सोशी येवन अशें म्हणलें, दुनिया तुज्या शेतान तुवें बरें बी उमललें न्हय, तर तातूंत नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें दुस्मनान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत भरतले तुका जाय? ताणें स्वभाव दिलो, नाका. नेर उमटितना गोडयेन तुमी त्या बरोबर गोंवूय उमटिशात. लुवणी येसर दोनूय बरोबर वाडोवं. आनी लुवतीत तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून तुज्या गांवचे खातीर तांची पेटुलां बांदात म्हणून मागीर गोंव म्हज्या कोड्याक घरांत म्हणून हांव लुवतल्यांक सांगतलो. जेजून दुसरी एक कोपार तांकां घाली. सासवाच्या बिया सारकें स्वर्गीचें राज. एका मनशान तें बी घेवन आपल्या पोरसांत रोयलें. तें खरेंच सगळ्या बियांवर ल्हान, पूण वाडटूच सगळ्या झाडां आल्यावर खूब जावन ताचें झाड जाता आनी वाऱ्यावयली सुकणी येवन ताच्या खांद्याचेर वस्ती करता. ताणें आनीक एक ओपार तांकां सांगली. एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापान पिठां तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुकलें. ते भाशेन स्वर्गीचें राज. जेजून गोबरांनी सगळ्यो ह्यो वस्तू लोकांक सांगल्यो आनी गोबारी खबर तो तांचे कडेन उलयनासलो. गोबरांनी उलयतलो, संवसार रचलेल्या गुपीत आसल्यो वस्तू त्यो करतलो अशें प्रवाद्यान वाकीत करून सांगलें. तें बरें जालें. तेन्ना लोकांक धाडटूच जेजू घरांत भितर गेलो आनी ताच्या शिसांनी ताची सोशी येवन म्हणलें, शेतांतल्या नेराची ओपारीची सुचोवणी आमकां दी. ताणें परती वाडोवन तांकां सांगलें, बरें बी मोगता तो मनशाचो पूत. शेत म्हणजे संवसार. बरें बी म्हणल्यार राजाची भुरगीं. नेर नुस्त्याची भुरगीं. नेर मोकळो तो दुस्मान देंवचार. लुवणेचो काळ
संवसाराचो शेवट. लुंपी देव जशें नेर एकठांय करून उजार नासता तशें संवसाराच्या शेवटाक मनशाचो खूब आपल्या दुदांत काडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतल्यो सगल्यो वायट देखेच्यो वस्तू आनी कोट्यो कोट्यो कोतऱ्या मनशांक सोंपयतले आनी उज्याच्या आपल्यान उडयतले. ती सगळीं रुदोन करतलीं आनी दान केली. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बाबाच्या राज्यांत सुर्या वरी पोचतलीं. आयकूंक कान आसलेल्यांनी आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान अवघडीत क्रिस्त. सुकल्या भुरग्यांनो आनी प्रितीच्या भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी जाणा भायर खूब पावस पडटा आनी पावस पडले म्हणटच कितें जाता, जी जमीन आसली जायतीं झाडां जमनीर किल्लोली आमी पळयता. शेतांत जर तर आमी नदर मारली काय बरें शेत ग्रीन कशें आमकां दिसता. तेच बरोबर ह्या दिसांनी आमी पळयता जायतीं जाणां आपलें गार्डन करतात. नवीं नवीं झाडां आपल्या गार्डनांत घालतात. आनी तेच बरोबर पळयता जेन्ना हें गार्डन करतात तेन्ना आमी बरीं झाडां लायता बरीं, पूण थोडे तेंपानी थोडे दिसांनी अंधेर आनीकूय हीं झिलां कशीं झाडां जाता आमी पळयता. आनी असले वेळार जेन्ना आमी बरें झाड घातलेलें आनी हेर वारो वाडटा पळय तेन्ना जायतीं फावटी हुस्कोवंक शकता. अंधेर झिलां काडटा पळय तेन्ना बरीं झाड उठून येवंक शकता. हेंच कितें ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू तीन ओंपारी जावन सोयीचें राज कितें तें दाखयलें. अशें म्हणल्यार भुरग्यांक जेजू ह्या ओंपारींतल्यान कितें सांगूंक सोदता. थंयसर आपल्या शहरांत बरें एक व्हडलें मनशां बरी सोयीचें राज. ह्या मनशान आपल्या शहरांत बरें असले वेळार कितें जालें, अकस्मात सगळीं न्हिदलेलीं आसतना दुस्मान आयलो आनी गोवामध्ये नेर पडलो. आवय बापायनी चुकून रावन सगळीं न्हिदलेलीं आसतना जायतीं वायट जावंक शकता. आनी आयज ह्या आधुनीक काळार पळयता मामी डॅडी कितले म्हणटच भुरगीं रातची वेळार मोबायलार कितें कितें पळयतात. जायते फावटी मामी डॅडी न्हिदले म्हणटच भुरगीं सवकास घरांतली भायर पर्यंत सरून म्हणटच आवय बापायनी सदांच चुकून रावनच देवचार केन्ना येवन गोवामध्ये नेर पडटलो तें सांगूंक वचूं. तशेंच उपरांत जेजू ही ओंपार सांगता शेत वाडोवप पडसा येतच घेरूय दिसते. आतां कितें करपाचें? बाजारांत गेल्यार आमकां वीट किलर तोंड मारून आयज
लिक्वीड जर आमी घातले गार्डनात वा शेतांत जाल्यार बरी बी बऱ्याक भरोंक शकता. ते पासून जेजू कितें सांगता रोपारी सोंसणीक दोनूय बरोबर वाडोवनी. कित्याक जेन्ना तो बेर म्हणून वखरीत आसतना मोकळी उडोवंक शकता. म्हणटूच पासियन्स सोंसणीचो भोव गरजेचें. चुकली भावना आमी चुकता. देव आमकां चान्स दिता, सुयेग दिता. सुस्तीकायेन तो रावता. म्हणटूच ह्या रोपारी कडल्यान आमकां शिकोवन मेळटा बेगी आमी हे भशेन पासियन्साची मनशां जावपाक. अदीक आनी अदीक आमी सोंसणीक जावन जाता ते भशेन एकामेकाक सोंसपाची गरज, एकामेकाचो मोग करची गरज. जायते कोण अशें करता कोणेंय चूक केली रोखडोच आमी ताचेर एके भशेन जज करता. जजमेंट आमी न्हय. जजमेंट सोडटा देव करता. जाता ते भशेन आमी एकामेकाक सुयेग दिवंक गरज. अशेंच पळय एकदां एक जाणटो टिचर बाबडो एकलोच आपल्या घरांत रावता. आनी अशें आसतना कांय दिसांनी तो सोंपलो. भोव थोडो लोक बी ताचे पोरना मेळ्ळे. आनी अशें आसतना एकलो खंय व्हडलो ऑफिसर आर्मीचो थंयसर ताच्या पोरना आयलो. आनी जेन्ना काशांत देंवयताले तेन्ना थंय ताणें ह्या मनशाक सलाम केलो. चुकल्या भुरग्यानो आनी आवय बापायनो ह्या ऑफिसरान ह्या मनशाक सलाम कित्याक केलो? ह्या ऑफिसरान ह्या मनशाक सलाम केलो कित्याक जेन्ना तो इस्कॉलांत आसलो तो ताचो टिचर म्हणून आसलो. आनी असल्या वेळार त्या भुरग्याक जो ऑफिसर जालो ताका उगड आसतना जेन्ना तो ल्हान आसलो तेन्ना खूब मस्तो आसलो. पूण ह्या टिचरान ह्या प्रोफेसरान ताका बरे भशेन सजवायलो, बरे भशेन ताका करेक्ट केलो. आनी ह्या पासून आयज व्हडलो आर्मीचो ऑफिसर जावन ह्या टिचरान कडेन चिंतूंक ना पर्यंत हो मस्तो भुरगो आसलो तो येदो व्हडलो फुडाराक ऑफिसर जातलो. ह्या टिचरान ह्या भुरग्या सगळें सुस्तीकाय दाखयली. ताचे सगळें दोयाळ मोगाळ जालो. ह्या टिचरान कडेन ताका मार घालून इस्कॉलांत भायर कडेन काडूंक जाता. ताणें हे भशेन ताका चान्स दिलो म्हणून तो आयज व्हड मनीस जालो. आनी ह्या ताच्या मरना सुमयार तो आसलो थंयसान निमाणो खात्योस करून ताका आयलो आनी मरनाच्या सुमयार ताणें सलाम केलो. पळय मोगाचें भुरगो, देव आमचे सगळें कितलो सोंसणीक अशें आसतना देवा भशेन वचप. भुरग्यांनो तुमी सोंसणीक जावन प्रयत्न करात. दुबावना आमकां जायते मोठे म्हणून आमचेर वायट केलें म्हणून आमकां तिडो घेता, राग येता आनी आमी मार घालून पर्यंत बदला आमी घेता. कोण आमचो सोनी चुकला सोंसणीक तेच भशेन आमी एकामेकांताय सोंसणीक जावपाक. शेवटाक थंयसर आमकां मेळटा बरी मनशां आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या वयर पोचून सोप एका दिसा सुर्या वयर पोचून ह्या मिसान खूब अनुभव सुर्या मेळोवया. आनी वेळार
आमचो भावार्थ वडिलांचो येवण स्वर्गांतल्या देवा स्वर्गवेदार बाबा स्वर्गांत आनी पृथ्वीचेर आसता तांचे क्रिस्तांवाचे सुदार आमच्या आसूया तो पवित्र आत्म्या वेगवेगळे समो आमकां प्रेमाचो पावस आनी वसुस्ते ताका विश्वास करतो मेलो आनी मेलो देव सिस्टेमसा आनी गोचो स्वर्गाचो स्वर्गवेदार देवाचो आसूया विज्ञानाच्या ज्ञानाची स्वीकार करो स्वतंत्र विज्ञान आधुनिक विज्ञान भक्ताचे पापांचे पोसणे कुडीचे जीवन शास्त्राचे जीवन जेजू आपल्या आत्मचिंता सुस्थिता प्रशासना कुणीच आमची मान एवढा आम्ही बाबा करत असताना आमकांही असले सुस्थिता आम्ही मानूया पवित्र सुनेच्या वडिलांनी कोराब्या सुने तरी पुस्तकात जिविताची मोत शिकवून कधी सुस्थित जाऊन तांकां पवित्र आत्म्याचे देणे मागूया आमच्या स्वर्गारी फुडाऱ्यांनी लोक सगळ्या देवाची आवडी प्रमाणे समर्पणां दिवन आनी संवसारांत वस्तुरी मनाची संस्कृताय पयसा पावल्या बाबाला मागूया लोकरीस बसलेल्या सुख्या पावल्या वचून आपल्या भुरग्यांच्या सोमाक आशोवन रावतना तांकां शांतीताय आनी बरी भलायकी पावसा आनी बरेपणान आपल्या भुरग्यांक जोमाक हाडून बाबाला मागूया मागूया लाखांनी लोक पिडीत आसात आनी कश्ट जातात आनी कितलोच लोक मरून गेला ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय आनी तिका गेलेल्या सोंसणिकाय आनी घटाय पिडीत कश्ट जाल्यार बेगीनच बेगोणी आनी मेलोल्या सासणाचे सूख पावस जाल्यार बाबा लागीं मागूया Thank you.
सर्वेस्परा आमच्या देवा बसूया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व उमेदवार आणि शासनाच्या देवा सर्व प्राणी आणि सर्व प्राण्यांच्या ख्रिस्तांच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका देवापासून पावो हो कायदो तिचो आमच्या फायद्याचो इतले कोंबळे तुवें मनशा बळाचो मोग केलो की तुज्या पुता आमचो सोडूनदार करून धाडले जेजू सोबेत तुका बांदताले तेच आमची सोबेत तुका हातो पावक सोडून हेर सोंपल्यार आमच्या गोदीन जिवन तुवें ताका पाठयले आदमान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेचे निर्णय वगडायले पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूत आनी भोगता बरोबर सदोसान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 अर्पणाचो सर्वेस्परो स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे दावे आयकता सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय बाबा बरोसो पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्यनी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसून तुवेचे आनी ताणें तो घेतलो तुका दिनपासून तो पडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर तुमची तेच पुरी चमोक सदोसाई काल्स घेतली तो नव्यान ती बसलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणले तुमी सोमेस घेयात आनी हातले घेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोनाची खेळगड पातकाचे मोक्षरेच्या तुमचे बसत आनी सोमेस मनशा बसत ते बरोतले हे म्हज्या उगडासाक करात Tusi amci pan
दया करून जिवितांत सुरस्काय घडली सुखीच्या सुखामध्ये आमच्या सुखदरा जेजू ख्रिस्ताच्या येण्याक बोलवाशान देखता तर आमकां तुझ्या आत्मतीन सोमवार मध्ये सुरय आणि सोम आत्मदान करी पटाय सोमया जेजू ख्रिस्ता तुझ्या दोन म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पण तुजी पवित्रतेच्या भावाची दिश्टिका आनी तुजी कुशलपणान तिका शांती दी आनी तूं तुका एकपणान सांबाळ जो चेतन चलयताय संस्थांच्या आसना सोम्याची शांती संस्कार आमचे सगळे सोमचे एकामेकाक पायमाकान शांती द्या देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले आमची प्रभू देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले आमची प्रभू देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले आमची ही देवाची शरीर संसाराचे पाप करता शरीराच्या जीवनात आपल्या सुख देवाला सुचवा सोन्याच्या कर्जाची ती परिस्थिती देशाची म्हजे जेजू भोगीस संस्कारात तूं सदां म्हाजी रजाय म्हणून हांव सवय करतां स्वता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवक हांव ह्या वेळार तुजें भोव ओलीक मास रगत म्हज्या शेवक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हणून हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोली बोली हांव तुका अभय मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एक करता तुजे सुशिलो कोसळून तो दीस म्हाका निर्मळ आमेन. प्रार्थना देवा आमच्या बाबा तुझ्या भुरग्यांचेर वायट मोगाची केस घाला स्वर्गीच्या दर्याने आमकां बदल प्रार्थने जिवीत साडून तुझ्या भुरग्यांक सोंपता नवें जिवीत धरून आमकां दिवपाक आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुख्या आयचो आयतारा सायकाराचो सकाळो आयतारा They dedicated natural family planning. COVID-19 जो की स्थिती सोडवत आसल्या आनी हे नेम कायदे कार्यालय मिसा लोकांच्या खातीर जावचे ना ऑगस्ट ते डिसेंबर म्हयन्यांत काजार जातल्या बोडो पदांची फॉर्म्स तयार करून जुलयाच्या 30 तारखेर सकाळी 10 वाजता आनी येवचे म्हणून ह्या सुमारान इगोर्जीची कचेरी बंद आसता Sobre tuo tuce sobre tuce sobre
सर्व वेदार देवता आणि पुढील तुमचे सुमेस्ताचे भरपूर आशीर्वाद करून सुस्थित